एक आवय न्ही आपल्यागे भुरग्यांक संवसारांत जल्मा हाडटा ते आपल्यागे जिवा पासून पळोन गेले ना पूण आपल्यागे भुरग्यांगेलें जायते ते चिंतप आसता. हाय एवरीवन, सो एक खबर तुमचे कडेन शेअर करपा आसलोली. आतां जी रिसंटली घडल्या ती तुमी फेसबुकार जावं यूट्यूबार वो वॉट्सअप स्टेटसांनी चोयलां आसतलें. एक आवय आनी तेगे चेडो तेंच्या दोगांय सांगातान कितें घडलें तें आनी हें जालें तें खरें वायट जालां because of the safety. आयज काल न्ही सेफ्टी ना, ताका लागून हे सगले अत्याचार हे सगले घडणे न्ही आयज काल घडटाय. आनी फर्स्ट टायम जेदोना हांवें जो विडियो चोयला म्हाकाय जायती दूख भोगली. सगळे जायते जाणांनी चोयला ओके कितें जालां आनी कितें तें थोडे हे विडियोन तुमकां हांव एक्सप्लेन करून सांगता. सो एक बाबडी फॅमिली हेका गेलोली, क्रूज बोटीर गेलोली. ओके, सो क्रूज बोटी आतां पॅसेंजराची क्रूज बोटी कशें कोन आसताय तितून गेली ती. तेंचे टिकेट बिकेट सगळें बूक केलें आनी गेली ती. आनी ते बोटकारांनी जी बोट आहलो ती जो बोटी ओनर वो कोण बोट ऑपरेट करता तो तेका न्ही सांगलोलें बोट उदकान आयज सोडनाक म्हूण, कित्याक वेदर बरो ना, स्ट्रॉम आहा म्हणजे वारें मारता म्हूण, सारकें वेदर बॅड आहा म्हूण. तरी पूण तो पयशा आशे लागून ताणें कोणागे आयकनासतना हे पॅसेंजरांक घेवन गेलो, तो उदकान गेलो. ओके, आनी ही बाबडी दोगांय ती आवय आनी तेगे चेडो आनी जायते जाणां हे बोटीर आहलोलीं, टोटल 30 जाणां आहलोलीं. सो गेलीं आनी बरें मुखार पावलो ती. सो क्रुजींग करपा लागली ती बोट आनी तांकां ती सायड सीन आसत ते सगळें दाखोवपा लागली. सडनली न्ही हें जालें, तुफान येयलो, वारें वारें येयलो आनी तेगे बोटीनी बॅलन्स आहा तो मीस जालो, बॅलन्स चुकलो, आख्खो चुकलो आनी बोट पोत्ती पडली. पूण जेदोना ती बोटीन चडलो न्ही त्या टायमार तांकां जॅकेट बॅकेट कांय दिनासलें. चोय सेफ्टी लायफ जॅकेट्स आसताय सगळे बोटीन, म्हणटा ते सगळे सेफ्टी आसपा जाय, पॅसेंजरांक सगळ्यांक दिवपा जाय, कोण चडटाय कोण सगळ्यांकी सेफ्टी मॅटर करता, सेफ्टी वेरी इम्पॉर्टंट. पूण तांकां बाबडे कांय दिनासलें. बोट बाबडी परत पडली आनी ही बाबडी आवय तेगे भुरगो, ल्हान भुरगो, धाकटो भुरगो आहलोलो, एक 9 वर्सां भुरगो आसतलो, तो उदकान पडलो म्हूण ताका सेफ करपाक आवय गेली बाबडी. आनी दोगांय गेले बाबडे गेले हें जालें, दोगांय उदकान काबार जालीं. ते भायर कोणाको जात ते स्विमींग पूल स्विमींग करून थोडे हेजेर गेले, वयर धोडेर गेले आनी तितूंतले 9 जाण आनी उदकान पडून मेले. ही बोट सारकी पोत्ती पडली आख्खी, कांय ना तेंगे सेफ्टी ना, कांय ना, कांय लायफ जॅकेट दिलें ना, कांय दिलें ना तेका. हो व्हडलो इन्सिडंट गायज घडलो मध्य प्रदेश जबलपूर गांवांत थिंगा. आनी ते डॅम जावन आहा बागी डॅम. ओके, आनी ही फॅमिली बाबडी गेलो ती, थोडी बाबडी सेफ जाली, कोण जालें ती, आनी ही बाबडी सगळीं गेली त्या उदका उदकाचें एक हें जालो, तुफान येयलो आनी सगळीं बाबडी गेली. चोय गायज, संवसारान आवय जावन आहा व्हेरी इम्पॉर्टंट. आपल्यागे भुरग्या जल्मा हाडटा, सगळें करता, पूण आपल्यागे भुरगो जो बुडटा वो कितें जाता तेच्यान आवयच्यान चोवपा जायना. आवयन जाय जाल्यार जातालें आपणान वचपा आनी भुरग्याक थिंगा सोडपाक, पूण भुरगो उदकान पडलो तो चोय आवय बाबडी गेली भुरग्याक साल्वार करपाक. आनी घोट एक भुरग्यांनी घोट एंग मान धरलो, पूण निमाणी दोगांय बाबडी साल्वार जाल्लें आनी तो उरलो लोकूय बाबडो गेलो. बोटीचे कोण आहलो ते बोट ऑपरेट करताले ते बाबडे सेफ, ते सेफ जाले. हें सगळें पयशा आशे लागून केलें, तांकां सांगलोलें बोट उदकान घालना काय म्हूण, तरी पूण पयशा आशे लागून तेंच्यानी बोट सोडली. तिसूय पॅसेंजरां घेवन गेले, तुफान मारता हें मारता, तुमी सगळ्यांना ते विडियो चोयला आसतलो केशें कोन वादळ येयलें कितें येयलें, तरी पण तांकां लायफ जॅकेट्स ना कांय ना. आं गेले बाबडी ह्या उदकान घायल जाली. आनी त्या टायमार सडनली तुका कोण पावतलो रेस्क्यू करपाक? खंयची तरी बोट व्हेरी क्लोज बाय जाल्यार ती येतली, अदरवायज व्हेरी डिफिकल्ट चोय एसो सिट्युएशन जे घडटाय तेदोना. सेफ्टी इम्पॉर्टंट, कित्याक तेंकां आनी कांयच नासलोलें ऑप्शन, कांय नासलोलें, दुसरी बोटूय नासलोली आनी कांयच ना. आनी मागीर तांकां क्रेन येन हें करून तें करून मागीर सगळें काडली, पूण मागीर सेफ करून कितें फायदो? मनीस गेलो तो गेलो, मनीस गेलोलो परतून येता? हे भाशेन गायज हो सगळो इन्सिडंट घडलो, कित्याक आयज काल न्ही सेफ्टी ना. खूंय वयताय, खूंय वचपा आतां प्लॅनिंग केलो आहा, खूंय वचाय तुमी, प्रॉब्लम ना. हांवें हो सेफ्टी लागून आतां विडियो केला, जो इन्सिडंट कितें घडलो तोच सांगपाक केला. पूण चोय सारकें कंडिशन चोय, तुमगे सगळें भुरग्यांगे हें चोय आनी मागीर वचाय, वचना काय न्ही. थोड्या बाबडे इंजरीज जाले, कोणाक वयली थिंगा हॉस्पिटलान घातली, थोडी सेफ जाली आनी हितूंतली ही चोय 9 जाण बाबडी मेली उदकान तें पडोन. हे भाशेन घडलां गायज. जबलपूर, मध्य प्रदेश, बागी डॅम हिंग जालां हें सगळें. म्हळ्यार तुमकां सांगया म्हणलें कितें तरी ह्या व्हिडियोन आनी जस्ट एक मॅसेज दिवया म्हणली. सगळो टायम सारको आसना, सो तुमी सगळीं बरें करून ट्रॅवल करपाक वचपाक कितें आसता ती भुरग्यांकूय सांबाळाय, तुमीय सांबाळाय. गोंया पसून जायते इन्सिडंट जाले, भुरगीं न्हिदलो आसताय, कितें आसताय, भुरग्यांक तुमी आतां कोण कोणा बरी धाडनाकाय, जावं डॅम आनी खूंय आनी खूंय दर्या कडेन पिकनिकींग. तुमी तर वयताय जाल्यार तुमी सांगातान भुरग्यांक घेवन वचाय, फाटल्यान मागीर तकलेर हात मारून कांय फायदो ना गायज. आमी मागीर फाटल्यान रडटाय, अरे तो तेजे बरी गेलोलो, हेजे बरी गेलोलो. मोटरसायकल आहले खूंय पावताय, व्हडले जावं धाकटे जावं कितेंय जावं, भुरग्यांक मातसो सांबाळाय, भुरग्यांक एक कॅर घेयाय. आनी एक आवयगे रेस्पेद चोयल न्ही कितें जाता तो आवयगे रेस्पेदू. आवय आपल्यागे भुरग्यांक केन्ना सांडना बाबडी. चोय तें आपल्यागे भुरग्याकूय हें केलो आनी ती गेली आनी ते बाबडे घोव आहलोलो आनी आनी एक चेडूं आहलोलें. तुमकां जाय जाल्यार तुमी व्हिडियो चोया, हांव लिंक घालता. जायत व्हिडियो आहा हेजे, जायत व्हिडियो जालो आहा, कितले व्हिडियो घायले, सगळो लिंक घालता, तुमी चोय हो इन्सिडंट जालो तो. ओके, सगळीं बरें करून तुमी. Bye bye, take care friends.